मिराबाग आंदोलकांनी आझाद मैदानाचेर येवन आंदोलन करपाची घोषणा केली। मात आझाद मैदान वाठारांत सेक्शन 163 इम्पोज करून पुलीस फोर्स तैनात केल्ल्यान आंदोलक संतापिल्ले। तांकां आझाद मैदानार येवपा पासून आडायल्ल्यान लोकांनी बरीच घोषणाबाजी केली। सरकारान बंधारा प्रोजेक्ट मिराबाग करपाना ह्या विशीं लिखीत स्वरुपान कळीत करचें ह्या मागणेचेर लोक ठाम आशिल्ले। दरम्यान मुखेलमंत्र्यांनी परत एकदा बंधारा मिराबाग जावचो ना म्हूण लोकांक आश्वासन दिला। सांगलेले पळय न्हू, आतां आमी ताका तेच सांगला। आमी तेजी मिटींग जाल्या उपरांत हो प्रोजेक्ट आमी थंयचो बंधारा बांदिना हें आमी ताका पयले मिटींगेन सांगिल्लें। आतां ताका फक्त सांगला हांवें की तो कॅन्सल करता, हांव फायलीचेर रिमार्क मारता आनी क्लोज करता। अशें दिसलें की बंधारो म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो, ताका आयज नरकासुराचो एक वध जाल्ले कडेन आसा आनी आयज आमी अशें दिसता की हांगा दिवाळी मनोवपाक उबी रावले कडेन आसता। ह्या बंधाऱ्या लागून आमगेले खूब गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें, सगळे 8 गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें आनी आयज खरेंच उमेद जाली की सीएमान लास्ट सांगलें की जी बंधाऱ्याची जी फायल आसा तेजेर आपूण रिमार्क मारता की ती स्क्रॅप म्हणून, आनी ती 1-2 दिसां भितर आमकां तेजी हें मेळटलें। जेन्ना आमी ITI घालतले तेन्ना आमकां तेजी डिटेल मेळटलें। 50% जर क्रेडीट वयता जाल्यार हे सगळे तुमकां हे जी मिडिया आसा तांकां हे 50% क्रेडीट हे मिडियाक वयता। हांव तुमच्या सगळ्यांचे हे मिडिया जे आसा, जे प्रिंट मिडिया जावं सोशल मिडियाचेर जे मिडिया आसा तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा। तुमी अशेंच हे गोंयकारांचे इश्यू हायलायट करीत रावात, गोंयकारांक न्याय दीत रावात आनी अशीच तुमची जी जो 4th पिलर आमी डेमोक्रेसीचो म्हणटा हो आनी स्ट्रॉंग करीत रावात। आनी आयज आमी जो 50% जो उरलेलो जो आसा तो ह्या सगळ्या लोकांचो, जे गोंयभरचे जे लोक ह्या प्रोटेस्टाक आमकां सपोर्ट केलो, खंयच्यान येवन आमकां हांगा सपोर्ट केलो, तेंचो सगळे एक्टिविस्ट जावं सगळे जे जावं पॉलिटिकल पार्ट्यो जावं खंयच्यो सगळे जे लोक आमी कोणाची हे घेयना पूण सगळ्यांनी आमकां इक्वली सपोर्ट केला। तेंचो सगळ्यांचो हो आयज ही विक्ट्री आसा, ही आख्ख्या गोंयभरची विक्ट्री आसा। सो ही कोणाची इंडिव्हिज्युअल विक्ट्री ना, ही सगळे गोंयभर लोकांची सगळ्यांची एकवटान जेन्ना आनी आयज आमी एक मेसेज दिल्ली आसा, जेन्ना गोंय आनी गोंयचो लोक एक जाता तेन्ना आमी कितेंय करपाक शकता। शेवटाक हो प्रोजेक्ट आपूण रिजेक्ट करता, स्क्रॅप करता आनी तेजे लेटर दिवपाक रेडी जाला। तेन्ना हो आमचो हांव जाल्यार चडशें करून म्हणटा आमचो विजय त्याच बरोबर हो मिडियाचो शरीर आसा तितलोच वाटो मिडियाचो आसा आनी आमचो महिला वर्गाचो आसा, तशेंच आमची एक्टिविस्ट आसा तेजो बी आसा आनी जे आमचे पॉलिटिकल एक्स MLA। तुमकांय हांव तुमचें अभिनंदन करता, कित्याक 49 दीस तुमी ह्या आंदोलना बरोबर रावले आनी आयज सीएमान जो निर्णय घेतला WRD डिपार्टमेंटाक, WRD मिनिस्टराक तशेंच चीफ इंजिनियर WRDचे तांकां ही फायल येतली आनी तेजेर रिमार्क जातलो आनी हे बंधारो प्रोजेक्ट कॅन्सलेशन जातलो। त्याच बरोबर जॅकवेल पंप हाऊस, त्या बरोबर रोड जो आसा दुलबानगर टू कस्टिमर टू मिराबाग होय ह्या 15 दिसांक ऑटोमॅटीक चालू जातले। बरी गजाल आसा, सगळ्यांक थँक्स म्हणटा हाचो निर्णय बरो। नमस्कार, एक गोंयांक भितर खुश खबर आनी मिराबागा खातीर सावडेकारां खातीर एक खुश खबर आसा। जे जवळ जवळ 49 डेज जे धरणे आंदोलना बदले जो बंधारा आमच्या गांवांत नाका, आमचे देवस्थान वाचया, आमचो गांव वाचयात, आमचे निसर्ग वाचयात आनी ती जुवारी आवय वाचया, हेजे खातीर सगळो इश्यू जातालो। आनी बंधारो जो WRDच्या माध्यमांतल्यान घालपाक पयलो तो अखेर आयज 49 दिसांनी बंद जाता। हाफ सेंच्युरी जावपाक 1 दीस आसलो पूण तो आयज बंद जाता। मुख्यमंत्र्यान बरें डिसिजन घेतलें आसा। हेच मुख्यमंत्र्यान जर एक 10 दीस पयलीं जेन्ना स्टार्टींग करताले 10 दिसां भितर जो निर्णय दिल्लो जाल्यार आनी बरें जातलें। आसो वेळ जरी जालो जाल्यार देवान बरी बुद्ध घातली, त्या कार्या मारू देवसरान बरी बुद्धी सीएमाक घातली अशें म्हणपाचें आसा। कारण जो इश्यू चलतालो तो इश्यू इतलो महाभयंकर आसलो आनीक तितूंतल्यान
राजकारण वेगवेगळे माध्यमांत वयतले, सीएमाक वेगवेगळे राजकारण कामां भरले वयताले, पूण आयज सीएमान जे डिसिजन घेतला एक शिष्टमंडळाक तेणी मडगांव आपयले आनी मडगांव तेणी सांगले आसा की हो बंधारो लोकांक नाका जाल्यार आपूण तो कॅन्सल करता. रिसर तेजी हें आसा प्रत आसा ती आपूण 2 दिसांनी तुमकां फॉरवर्ड करता म्हणलें. म्हणटनीक जे शिष्टमंडळ गेल्ले, ज्यो बायलो गेल्ल्यो तेंची चेहऱ्याक एक आनंद दिसता न्हय. आयज सुद्दां सकाळी एक वेगळें चित्र दिसतालें, कारण पुलिसांनीक जेन्ना प्रोटेस्ट करपाक जे आझाद मैदानाचेर वयताले पणजे आनी तेन्ना तांकां वचपाक दिना आनी मिराबागाच्या पुलार तांकां आडयले. तेजे नंतर लोकय चाळवले. तेजे नंतर सीएम जो आसा तो सांगेल हॉस्पिटलाचें उद्घाटन करपाक गेलो, तेन्नाय लोक वचपाक फुडें सरले, तेन्नाय पुलिसान हाडयले. मागीर हें सगळें विचित्र अशें चित्र दिसता का लोकय चाळवले आनी लोकां मदीं आनी पुलिसां मदीं वाद विवाद निर्माण जाल्लो. पूण हें जेन्ना करता आसतना सीएमान जेन्ना मडगांव तांकां आपोवन व्हेलें आनी तांकां जेन्ना सांगलें तेन्ना तो उत्साह जो आसलो महिलांचो किंवा जे शिष्टमंडळाचो तो अनोखा आसलो. एक संघर्श करून जिखलो असो आनंद आसा. आनी सीएमान सांगलें आसा की दोनीक जे खड्डे मारले आसा ते आपूण तातडीन ते पुरोवपाक लायता WRD. तशेंच रोड जो आसा तो रोड सुद्दां आपूण हॉटमिक्स करून दिता आनी खंयचेच तेजे मुखार बंधारो हो मिराबागा योजना हेंवूय तेणी आश्वासन दिलां. म्हणजे एक वातावरण आगळें वेगळें वातावरण तुमकां सावड्ड्या हे मिराबागाक तुमकां पळोवपाक मेळटा. प्रत्येकाच्या चेहऱ्यार हो आनंद दिसता. हांगा आतशबाजीचो हें करून हो जो विजय आसा तो सेलिब्रेशन केल्लो आसा आनी महिलांनी खास करून सांगलां 2 दिसांनी हो मोठो आमचो उत्सव जो आसा, विजय जो आसा तो आमी मिराबागाक घडोवन हाडटले. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे.